शेतकरी शेताच्या वाठारांत उजो लागून शेजारच्या वाठारांत आशिल्ल्या लोकांक बरीच अडचणांनी त्रास जाले। फायर फायटिंग करपाक अग्निशामक दलाक लेगीत बरेच कष्ट घेवचे पडले। शेतांतले तण लासले, कांय भाज्यो लासल्यो, मात सगळ्यात महत्वाचे म्हळ्यार कित्येक पक्षी, जिवाणी, कासव आनी हेर ल्हान प्राण्यांनी ह्या उज्यांत जळून आपलो जीव गमयलो। ह्या प्राण्यांची ह्या सगळ्यांत कितें चूक आशिल्ली जे तांकां अशें दुर्दैवी मरण येवचें, अशे प्रश्न हांगा उप्रासता। हो उजो लागपा फाटलें कारण नेमकें स्पश्ट जावना, मात कोणे तरी मुद्दम हो उजो लायिल्ल्याचो दुबाव स्थायीक लोकांनी उक्तायला। ह्या सगळ्यांत मात निष्पाप प्राण्यांक आपल्या जिवाक मुकचें पडलें। पण अजून कोणाच्या जीवाक बीन अशें कांय जावंक ना? जीवाक कांय ना, सद्या सोरो म्हणजे टोटेज आहा पळय ते मातशे हे जालेले आहा खूब, तेच जळोन हे जालेले आहा। तुमी अशें कितले पयल्या वाटेन तुमकां आतां मेळ्ळे आसतले? म्हाका आसा 20+ आनी टोटेजू म्हाका 50+ पयले आमी स्नेक्स आणि टॉटाईज टोटल फूल टोटल। थँक्यू।